तूं झेडपी इलेक्शना मुखार वयता जाल्यार आपूण तुजे बरोबर आसतलो. सो आज दिसून येता की दिपक बाब म्हाजे बरोबर आसा, तेजे बंधू संदीप पावसकर हे दोगी म्हाजे बरोबर आसा. सपोर्ट करपाक ते भायर सरलेले आसा आनी सावड्ड्यान डोर टू डोर आमी कॅम्पेन चालू केल्लें आसा आनी ते प्रत्यक्षान प्रत्येक घरान विजीट करपाक बरोबर येता. म्हणजे तुमी चिता त्यांचो कितले तरेन आमकां सपोर्ट आसा तो. त्याच बरोबर आमचे मदीं आसा मोलू बाब, जे मोलू दाद म्हणटा आमी ताका. ते बांडोळ गांवाच्यान येता. 5 टर्म ते निवडून येयले त्या गांवांत आनी आमचे एसटी समाजाचे ऑल गोवा अध्यक्षूय म्हूण आसा ते. ताचें कामूय तितलें आसा. बरोबर आमचे बाली गांवकर आसा, रमाकांत गांवकर, बारकेलो गांवकर आनी आमचे काले वाठाराच्यान सावड्डेच्यान सगळे सपोर्टर हांगासर येयल्ले आसा. आनी हे पूर्ण तरेन भायर सरलेले आसा. तांकां एक बदल जायो. आयज आमी जाहीरनामो ओपन केल्लो आसा आनी आमी देवळान दिवन, गजानन देवस्थानान दिवन तो आतां आमी भायर सरल्या आनी गांवांत जे आसा ते डोर टू डोर आमी तो दितले. सो लोकांनी ह्या मतदारसंघान ऑलरेडी विचार केल्लो आसा. आमी घरांनी जेन्ना वयता तेन्ना लोकांच्या फेस रिएक्शन पळोवनूच आमकां कळटा की रिजल्ट कितें जातलो तो. आनी सायलंट वोटींग जें जातलें, कित्याक लोकांचेर थोड्यांचेर प्रेशर आसा, गव्हर्मेंट सर्वंट आसले कारणान प्रेशर आसा आनी बाकीचे लोकांचे इतर समस्या आसा ते आमकां कळटा, लोक सांगता. आनी ते बारीक जर आमी एनालायज करीत मतदारसंघान जाल्यार हो कोल जो आसा झेडपी इलेक्शनाचो तो हांव म्हाजे वटेन आसतलो, दिपक बाबा वटेनूय आसतलो आनी आमच्या सगळ्यां वटेन आसतलो. आनी हो विजय जो आसा तो सावड्डेच्या प्रत्येक जनतेचो जातलो आनी हो विचार प्रत्येकान करून दवरलेलो आसा. आम्ही गणरायाक नमन करता आणि आज आम्ही जो आतिश बाबालो मॅनिफेस्टो आज आम्ही रिलीज केल्लो आसा. म्हळ्यार गणरायाच्या चरणाकडे दवरून, म्हळ्यार माडेला देवाच्या चरणाकडे दवरून आम्ही रिलीज केल्लो आसा. तो पळयत आनी हांगचो जो प्रतिसाद, म्हळ्यार आज जेन्ना आमी म्हळ्यार सकाळीं थरलें आयच्यान माडेलार येवचें आनी देवाचें दर्शन घेवचें आनी देवाचो आशिर्वाद घेवचो, तेन्ना बरे संख्येन आज हांगा म्हळ्यार आमचे सपोर्टर म्हणत नाल्यार बरे चिंतपी, बरे मागपी हेंच्यांनी बरे मोठे संख्येन आज हांगा उपस्थित जालो पळोवन बरें दिसलें. तशेंच म्हाका सांगीन दिसतात आमचो एक विचार आशिल्लो फाटले कितले म्हळ्यार म्हजो भाव जेन्ना दिपक पावसकार आमदार जालो नाल्यार तेजे पयलींच्यान सावड्ड्यान कितें तरी विकास जावचो, सावड्ड्यान डेव्हलपमेंट जावचो, बऱ्यो गजाली सावड्ड्यान कॉन्स्टिट्युएन्सीन घडच्यो आनी आमच्या हातीन तातूंत कितें तरी आमचो सहभाग आसचो. त्या प्रमाणे आमी एवरी टायम लोकांच्या बरोबर आसा, लोक आमच्या बरोबर आसा. आनी आज जेन्ना आतिशान अपक्ष इंडिपेंडंट वचपाचें ठरयलें, आमी ताका सपोर्ट केला. कित्याक आमकां बरो व्यक्ती जाय आशिल्लो. जे कितें विचार हांगा आसा ते म्हळ्यार लोकांचे विचार आसा आनी लोकांच्यो ज्यो अडी अडचणी आसा टायम टू टायम सॉल्व जावपाक आमकां एक कोण तरी मनीस जाय आशिल्लो. त्या हेणे आमी आतिशाक सपोर्ट केल्लो आसा. बरो व्यक्ती आनी जो लोकां फाटल्यान सदांच आसतलो, लोकां बरो आसतलो, गांवच्या विकासा बरो आसतलो, अशा मनशाक आमी सपोर्ट करपाक सगळे लोक म्हळ्यार आमचे सगळे ह्या वाठाराचे लोक मोठे संख्येन मुखार सरिल्ले आसा. आनी म्हाका आशा आसा आनी निश्चित आसा ह्या खेपेक म्हळ्यार इंडिपेंडंट आमचो कॅन्डिडेट आतिश बाब मोठे संख्येन म्हळ्यार मोठ्या मताधिक्यान सावड्डेच्यान निवडून वतलो आनी लोकांचो आशिर्वाद आनी लोकांचो सपोर्ट असोच ताका. आतिशान टेन्शन घेवपा ना. आतीश सामको भरघोस मतांनी निवडून येतलो. ताका मेजॉरिटी भरपूर मेळटली, तातूंत कांय दुबाव ना. हे लोकांले विश्वास आनी हे पयल्यार कळटा. लोक दारां गेल्ले कडेन सामको लोक सामको सपोर्ट कशें दाखयतात तेजेर कळटा. सो ताका तेजेर आमकां चड टेन्शन ना. बिंदास येतलो आतिश. वेल क्वॉलिफायड भुरगो आनी जो आमकां जो जाय एक क्वॉलिफायड भुरगो पळय ती सगळे क्वॉलिटीज ताजे हितून आसा. आनी तो असो न्यू भुरगो असो पॉलिटिक्सा भितर न्यू न्हू. ताजो फॅमिली बॅकग्रावंड हो लास्ट एक 20 ते 30 वर्सां हितून पॉलिटिक्सा आहा. आनी कसलो ताका आमी इनएक्सपिरियन्स असो काम करपा त्याच्यान जावपा ना अशें आमी म्हणपाक शकना. कित्याक तेजी फॅमिली ते बॅकग्रावंडाच्यान येता. आनी आमी अशें पळयलां कितें म्हणून आयज आमी सावड्डे सगळ्या अशें आयकतात आनी आमी सगळ्या भोंवता आनी आमचे फ्रेंड सर्कल सावड्ड्या भितर सगळे आहा. अशें जालां कितें म्हणून सगळ्याक वयत थंय सगळे लोक आतिश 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 करतात. कित्याक लोक लास्ट जे कोण हे आसलेले जे आमचे कोण कॅन्डिडेट रिप्रेजेंट करताले आमकां तेंच्यांनी आमकां फक्त आश्वासन दिल्या. ग्रावंड रियलिटी कांयच काम ना आनी आजुनूय ते आमकां आश्वासन दीत आहा. आतां लोक आमी शिकले लोक, आमी काय अनपड गंवार न्हू. म्हणून आमी आतां एक आतिशाक न्यू युथा एक चान्स दिवन पळोवया म्हणून आमी ताका सपोर्टा तेजे खातीर येयले. जिल्हा परिषद मतदारसंघाचो जे सावड्डे पंचायत, काले पंचायत आनी दाबाळ पंचायत ह्या वाठाराचे जी लोकांक गरजेचो डेव्हलपमेंट आसा तो डेव्हलपमेंट आमचो जिल्हा परिषद फुडें व्हरतलो. त्यांनी सगळें कितें नमूद केल्लें आसा.
विविध तरेचो डेव्हलपमेंट आसा. त्याच बरोबर खास करून त्यांनी हांगसर एक क्लॉथ घातलेलो आसा विद्यार्थ्यां खातीर शिक्षणा खातीर मदत करतलो आनी खरेंच बरें दिसता. आनी हांव सुद्दां तुका तितलोच सपोर्ट करतलो कित्याक हें गरजेचें आसा. कित्याक आयज गव्हर्मेंट शिक्षणा खातीर स्कॉलरशीप दिता. ST OBC सगळे समाजा खातीर ज्या प्रमाणे स्कॉलरशीप दिता, पूण काही कारणां खातीर ती स्कॉलरशीप कमी पडटा. तेन्ना तुवें जो फुडाकार घेतला आनी हांवेनूय फुडाकार घेतला. हांव जेन्ना आमदार जालो 2017 हांवें जायत्यो नर्सींग कोर्स करपा खातीर जायतीं चेडूं भुरगीं, खास चेडूं भुरगीं, तांकां हांवें घटप्रभा नर्सींग युनिवर्सिटीक तांकां एडमिशन करून दिलां. मागीर थोडे पयशे हांवें भरले पयलींचो इन्स्टॉलमेंट, मागीर तेंच्यांनी स्वताचो इन्स्टॉलमेंट स्वता भरलो. मागीर तांकां गव्हर्मेंटाची स्कॉलरशीप सुद्दां 6 म्हयन्यान येवपाक लागली. म्हणजे अशे तरेन तुजो जो विचार आसा हे विचार खरेंच गरजेचे. गोंयची गेल्ली विधानसभा जर पळयत जाल्यार सावड्डे मतदारसंघात डॉक्टर गणेश गांवकर हांकां उमेदवारी भाजपान दिली आनीक ताका निवडून हाडलो. पूण आयज अशी परिस्थिती आसा की जिल्हा पंचायत निवडणूक जी आसा, जरी भाजपाची चिन्हाचेर किंवा काँग्रेसीची चिन्हाचेर जरी उमेदवार जर लढटा जाल्यार तेंची तें इंडिव्हिज्युअल मत आसता. पक्ष वा खंय तरी सायडी उरता, फक्त चिन्ह मेळटा. आनी अशें चिन्ह सावड्डे मतदारसंघाक ह्या वेळार जो मोहन गांवकर जो आसा ते मोहन गांवकराक दिल्ले आसा. हे भाजपान उमेदवार दिल्ले आसा. आनी जर आमी पळयत जाल्यार दुसरे सायडीन जर पळयत जाल्यार अपक्ष उमेदवार म्हणून एडवोकेट आतिश गांवकर जो आसा तो हांगा रिंगणाक उतरलेलो आसा. आतां आतिश आनीक मोहन गांवकर हेंची भितर जर पळयत जाल्यार आतिशाची आयज जी जबरदस्त होल्ड आसा तो ह्या मतदारसंघाक दिसून येता. आनीक आतिश ही बाजी मारतलो हे सर्वसामान्य लोक जे आसा ते सांगता. आतां बीजेपीक आनी कमळ पळोवन मत मारप हे दिसय खंय तरी कमी जायत गेल्ले आसा. कारण आयज व्यक्तीचे तितलें इम्पॉर्टंट आसा. आयज जर आमी म्हणलें एक फातरा दवरता आनी ताका BJP म्हणून जर मत मार, हे त्या टायमा मत मारपी आयज हे विचार करता बाबा कोणाक मत मारपाक जाय म्हणून. आनीक जर मोहन गांवकर हेजो जर हें जर पळयत जाल्यार आनीक आतिशाच टार्गेट करीत जाल्यार आतिश एज्युकेटेड भुरगो आसा. आनीक एडवोकेट जाल्ले कारणान पेपर वर्क आसतले किंवा तेणी डिग्री ज्यो हासील केल्या हेजो फायदो ह्या मतदारसंघाच्या लोकांक जावपाक शकता. दुसरी आमी पळयतात जी आतां तेज्या फाटल्यान आतिशा फाटल्यान भरमसाट अशे लोक येतात. आमी म्हणटाले की शेर झुंड के साथ नहीं आता, शेर अकेला जाता है, अकेला वयताय बीन तो. पूण आतां जर पळयत जाल्यार जे लोक आसा सर्वसामान्य लोक जे मतदारसंघाचे ते सगळे भायर सरपाक लागले आसा. आमीक आयज गणपती देवूळ जें आसा त्या गणपती देवळाक सुद्दां आयज तेंचे आपलो मॅनिफेस्टो केलो. आनी मॅनिफेस्टोक तेणी हेजे पयलीं सांगलें की आपलो मॅनिफेस्टो आपलो आसतना हो लोकांचो आसतलो. आनी त्याच उद्देशून आयज मॅनिफेस्टो तेणी गणपतीच्या देवळाक हांगा दवरलो आसा. आनीक हेजे बरोबर तेणी सामकें मन झोकून दिलां आनी कार्याक तेजें पावल दिलें तें आसा PWDचे माजी मंत्री आनीक सावड्डेचे माजी आमदार दिपक पाऊसकर, तशेंच माजी सरपंच जे पाऊसकराचे बंधू आसा जे संदीप पाऊसकर आसात किंवा बाकीचे एंटायर कार्यकर्ते जे आसा ते झोकून दिल्ले आसा. आमी पळयताले की राजकारण वेगळें आसा कारण मतदारसंघाक खंयचे देंवलो तें आनी त्या पक्षाचो आमदार आसतना लोक भितात कोणाले प्रचाराक वचपाक. पूण हांगा एक वेगळें वातावरण पळोवपाक मेळ्ळा की अपक्ष उमेदवार जो आसा एडवोकेट आतिश गांवकर हेजे प्रचाराक जेन्ना खुलेआम जेन्ना भुरगीं जेन्ना भायर सरता तेन्ना कोणाक भिना हेंवूय दाखोवन दिल्लें आसा. विधानसभेची निवडणूक वेगळी आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंत सदांच म्हणटा की भिवपाची गरज ना. पूण आयज अशें दिसता की हांगा जो तुमचो उमेदवार जो आसा जो मोहन गांवकर आसा हेका भिवपाची गरज आसा. कारण हांगा भाजपाचे सुद्दां लोक जे आसा मतदार जे आसा आनीक जो सपोर्ट आतिशाक मेळटा हेजे वयल्यान कळोन येता की ह्या उमेदवाराक तुमच्या उमेदवाराक भिवपाची गरज आसा. तेन्ना आतिशान जे पद्दतीन काम केलें आसा, आतिशाचे जे काका आसतले किंवा बापूय आसतले हे पयलीं साकून पंच म्हण दाबाळ पंचायतींतल्यान कार्य करतात. आनीक आतिश एक बरो संस्कारी भुरगो आनी युवा वर्गाक बरोबर घेवन वचपी असो उमेदवार ह्या मतदारसंघाक मेळ्ळो आसा. नक्कीच लोकांचे जनसंपर्क जेन्ना आमी वयता जेन्ना लोकां दारां गेला तेन्ना पळयलें आमी जेन्ना पर्सनली लोकांक विचारताले वोटरांचे आमी रिएक्शन घेता तेन्ना सांगताले की गणेश गांवकारान हांगा मतदारसंघाचे धंदे जे चलताले जे बारीक बारीक धंदे चलताले ते धंद्याचेर खंय तरी गालबोट लायले आसा. आनी हेजो सगळो राग जो आसा तो राग मायनींग जो राग आसा तो राग जो आसा तो भाजपाच्या उमेदवार जो मोहन गांवकर आसा हांकां भरपाक शकता. आमी कालूय सांगलें जो गणेश गांवकर आसा तेणी 3,000चे नोकरीचे आमीश सांगिल्ले. तशेंच मॅनिफेस्टो तेणी अनेक हें केल्ल्यो पूण त्यो आयज खंयच पूर्ण जाली दिसून येना. 3.5 वर्सां काबार जाल्ली आसा. तो ऑफिसाक केन्ना दिसून येना. म्हणजे हेजोच अर्थ असो आसा
सावर्डेकारांनी आतां विचार करपाचो आसा. आमी तुमकां मुद्दम सांगतात, सावर्डेकार जेन्ना जिल्ला पंचायत निवडणुकीत जेन्ना तुमी मत मारपाक वयतले BJP तेन्ना एकच तुमी विचार करपाचो, बाबा मोहना मत मारले नंतर, मोहन गांवकारां मत मारले नंतर आमी कोणाक मेळपाचे. आयज जर तुमकां आमदार जर मेळपाक जाय, ऑफिसां मेळना, फोंडें वयची पडटा प्रत्येक लोकांक, आनी प्रत्येक लोकांक, गरीब लोकांक परत परत फोंडें वचपाक शक्य ना. आयज मोहन गांवकार जर येयलो, विचार करात, मोहन गांवकार जर झडपी येयलो जाल्यार मोहन गांवकार तुमकां कोणा फुडें धाडटलो आनी खंय धाडटलो हो विचार करपाक जाय. तुमकां फोंडें वचपाक जाय काय आतीश जो एडवोकेट आतीश आसा एका दाबाळ वचोन मेळपाक जाय, हो फरक जाणून घ्या. आयज तुमकां व्हडले व्हडले आश्वासन दितले, नोकरीची आमिशी दितली, पूण नोकरी हेजी पयलीं सांगल्यो आयज तुमकां खऱ्या अर्थान मेळ्ळे काय कितें हो विचार करपाचो आसा. आनी सर्वसामान्य लोकांनी विचार करून बऱ्या युवकाक बरी संदी दिवपाक जाय. आपली जी कामां आसा ती करून घेवपाची ताकद जी आसा ती मतदारां कडेन आसा. तुमी थेट विचार करात. आतीश या मोहन इन गोवा खातीर उदय देयकर, सावर्डे.